हो आमचो नावेली टू धर्मापूर रोड आणि हांगा एक हे दिसपाक झाड दिसता पण हे झाड न्ही, एक रिकॉर्ड आसा मी गुपित कुणाला सांगू कशे म्हूण हे गुपित आसा पण तरी आसतना तुमकां सांगले शिवाय जावची ना। तुम्ही विदाउट हेल्मेट विदाउट सीट बेल्ट आणि विदाउट डॉक्युमेंट पडत जाल्यार तुमकां ऑथॉरिटी जी आहा कन्सर्न ऑथॉरिटी ती फायन मारता, एक वेळार कोर्टाक वचची पडटा। पूण हांगा जर ऑथॉरिटीन कायदो हातान घेतलो जाल्यार हाका कोण फायन मारतलो असो प्रश्न। हे दिसता तें झाड अशें दिसता पळोवपाक पूण हे झाड न्ही, तुमकां मुद्दम दाखयता हाज्या भितर गुपीत कितें आसा तें, कारण हे गुपीत सगळे लोकांक कळपाकूच जाय। आनीक हांगा मुखार रोड मातसो डेंजरस आसा किंवा सवकां वतात सायड रोड आसात पण हांगा ऑरेंज लायट घाल्या आनी ह्या ऑरेंजीचे फुल्ल पळय झाड आयल्यात आनी ही लायट पेट्टा काय ना ही लोकांक कळपाची कठी कित्याक घाल्या म्हूण कळना। खरें म्हणटा जाल्यार हे निवळ करपाक आशिल्लें पूण कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा तांकां पडिल्लें नाशिल्ल्या कारणान हो घोळ कायम आसा। आमकां जर फायन आसा जाल्यार जे कामा खातीर घाला आनी तें जर दिसना आनी जी ऑथॉरिटी हांगा पळोवपाक आसा तांकां फायन कित्याक ना काय म्हूण लोकांक मोठो प्रश्न पडला। इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकर, मडगांव।